हाय माय यूट्यूब फॅमिली, कशी आहे तुम्ही? बरे आहे न? आम्ही बी बरे आहे. आणि कित कोताले आयची न तुमक एक रेसिपी दाखलीशी दाखयता. सिंपल तोरांची हा, तोरां शीर कोत्ता. तुम कित कोण करताय ते सांगल्या जाल म्हाका. चोय मगे रेसिपी आणि इनग्रिडियंट्स सारखी सिंपल दाखलीशी क्विक. ओके, सो गायज हे चोय तोरां मगेली. हे चोय पॉली मँगोज, हे तोरां आणि टू चिलीज घाता आणि एक गार्लिक लसूण. कितू जाय ती घालपा तुम्ही तुमगे क्वांटिटी प्रमाणे. हांवें दोनी घेयले आनी चोय इतलें तोरांचें. आनी तुमकां एक्स्ट्रा स्पायसी जाय जाल्यार एक्स्ट्रा स्पायसी घालूंक जाता. अन्न हेंचें बारीक कोता आनी सॉल्ट घातलें दाखयता. हांव चोय अशें करून कट केलें आनी सायडीनचें काडटलें आनी अशें करून बारीक कोता सारकें पातळ अशें करून. हे चोय अशें करून फायन स्लायस मारले आनी हे चोय आतां ही गार्लीक आसा ती अशें करून क्रश करता आनी मागीर घालपाची. अशें करून सॉल्ट बी घालपाची. हांव हे चोय अशें करून घायलें आनी चिली अशें करून काट केलें मोतें आनी घायलें तेंकां आनी उद्दो घाता. हांव चोय आतां न्हू हितून सॉल्ट घाता. हांव अशें करून सॉल्ट घाता अशें करून. सो असो कंटेनर आंत घाता उदक घाता हितू आनी कंटेनरां घाता सगले. सो अशें करून कंटेनरां घाता एक चिली घाता सगली लसूण बसूण सगळें ट्रान्सपरंट कंटेनरां घालपाचें आनी दवरपाचें. सॉल्ट बी घाल ना तेका आनी कांय घालपा नाका. अशें करून चोय आतां अशें करून हांवें मिक्स करून दवरलां. चोय अशें करून घालून दवरपाचें 2 दीस तेका 1 दीस दवरल्यार पुरो जाताय त्यो बऱ्यो. आनी हे चोय उलयत आनी दुसरें हितून घाता. हांव अशें करून कोता तोरां शिरी सारकी क्वीक रेसिपी. बरें मीठ बी घालें लसूण हें सगलें घालें आनी दवरलें. ओके अशें करून जालें ना बऱ्यो लागताय तोरां शिरी. तुमी बी ट्राय करून चोय. ओके, आनी म्हाका लायक जाताय जाल्यार सांगाय मगे कमेंटा. आनी प्लीज डू लायक, शेयर, कमेंट, सब्सक्रायब माय चॅनल. ओके, टील देन बाय, टेक केअर, लव यू ऑल, बाय.